जॉब्स जे ज्युनियर ऑफिसर सिनियर ऑफिसर त्या प्रमाणे जीपीएससीच्यो एक्झामी असता बाकीच्यो इन्स्टिट्यूशनल एक्झामी असता हे सगळे प्रोसेस जावनूच गव्हर्नमेंट जॉब पात्र जाका आसा मेरिटाचेर ते जॉब तांकां मेळटा हे आमी पयर सांगिल्लें पूण हे थोडे जे कॉनमॅन कॉन वुमन जे नांवां आयिल्लीं आसा आनी ज्यांचेर सरकारान एफआयआर रेजिस्टर करून आतां चीट जाल्ल्या लोकांनी एफआयआर रेजिस्टर करून तांकां अरेस्ट करून तांकां कादयन आसा थोड्यांक मल्टिपल ऑफेन्सांनी अक्यूज हे करून तांकां मल्टिपल अरेस्टूय जाल्ले आसा मल्टिपल पुलीस स्टेशनाचे हे सगळे आमी पयर सांगिल्ले याद करपाक म्हणल्यार 2 दीस जाले आसा प्रेस कॉन्फरन्साक आनीकूय अरेस्ट जाल्ले आसा म्हणजे हाजे वयल्यान कळटा गेली प्रेस कॉन्फरन्स 2 दीस पयलीं आणि आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स हाज्या मदीं आनीकूय अरेस्ट जाल्ले आसा आनीकूय कंप्लेंट्स आयिल्ल्यो आसा आनी आनीकूय एफआयआर रेजिस्टर जाल्ले आसा हाजे वयल्यान दाखोवन दिता की सरकार ह्या गोष्टीचेर फर्म आसा की नो बडी शूड बी स्पेअर्ड एंड विल बी स्पेअर्ड हाजेर आनी एक गोष्ट कळटा की पुलीस मेकॅनिझम जो आसा तो टू द रूट ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन वचपा खातीर पूर्णपणान कमिटेड आसा आणि ते आपले काम करता आता पयलीं हांवें सांगलां की फर्स्ट एफआयआर जी आसा इट वॉज एट द इन्स्टन्स ऑफ द गव्हर्नमेंट आणि दॅट हॅज गिवन कॉन्फिडन्स टू पीपल हू हॅव बीन चीटेड टू कम अँड फायल कंप्लेंट्स सो दॅट सबसिक्वंट एफआयआर्स हॅव बीन रेजिस्टर्ड अँड एक्शन इज बीइंग टेकन अगेन्स्ट द अक्युज्ड. आता पयर काल म्हाका दिसता की काँग्रेसीचो अध्यक्ष गोंयचो ताणें कितें तरी उलयलो आजूय कितें तरी उलयला पयर म्हाका दिसता उलयलो आनी आजूय कितें उलयला. आता एक गोष्ट लक्षात धरपा जाय की पयली म्हणजे काँग्रेस पार्टी वेगवेगळ्या ट्युनांनी उलयत आसा वेगवेगळे लोक भितर वेगवेगळ्या ट्युनांनी उलयता आनी तो खंयचो ट्यून तांकांय कितें तें खबर ना आनी ते कितें तें उलयत आसा ताका काय प्रत्येहीन उलयता ते बेजिकली. आजूच हांव पळयतालो तांचो जो सावथ गोवाचो खासदार ताणें म्हणलां की कोण तरी खंय कोणाक तरी काडपाक षडयंत्र चलयलां पक्षा भितरूच न्हू सो अशा तरेची तांची दशा आसा. पूण वॉट इज इम्पॉर्टंट इज फॉर अस टू बी एड्रेस्ड लिसन केअरफुली. पयर जो तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो काँग्रेसीच्या गोंयच्या अध्यक्षाक त्या प्रेस कॉन्फरन्साक तांणी थोडे पेपर दाखयले जे ते स्वताच म्हणटा की दे अपियर टू बी फॉर्ज्ड आणि ते पेपर केअरफुली आयका ते पेपर खात्यांचे जे फॉर्जरी करून दाखयल्ले त्या खात्यांचो मंत्री आसा बाब विश्वजीत राणे आणि ते काँग्रेसीचे अध्यक्ष गोंयचे उलयता आसतना तांणी सांगलें की विश्वजीत म्हणून नांव घेतलें. Now, what he meant to say and what he meant to mean is now known to all. What was his nature of allegation? Because ताणे जे document दाखयतालो, which he himself says today they appeared as forged. They were forged documents of the departments which are presided over by Minister Shri Rane. But while speaking, the Goa Congress president said, uttered the name Vishwajit. And so everybody knows what was his nature of allegation and what he perhaps meant. Today he says, आपणे म्हणिल्लें फक्त विश्वजीत आणि तो विश्वजीत हो न्ही डिपार्टमेंट्स कोणाची वेर you wanted to allege. The matter is